Devri from Mapusa, who was brutally attacked, has died of his injuries after battling for his life for almost 15 days in GMC. It may be recalled that Ahmed and Sandesh Salkar were brutally attacked in Mapusa, after which police arrested 6 people till now. While main accused is still absconding, family warned the government that main accused should be arrested or else they will not take body for the final right. हॅलो सर, माझं नाव अमिना देवडी, माझं अम्मा देवडीची मम्मी आहे. माझ्या चढ्याक आरके आणि बाबून धरून मारला. आज 20 दिवस झाले. आज तो आमका सोडून गेलो. म्हटलं त्याका मारला पण त्यांच्यानी सगळे बाहेर भोंग लागले. आमका रामकृष्ण बालेकर, आमका न्याय जाय सरकाराकडसून. आमका कोण आधार ना. आमका कोणाचा आधार ना. आमका कसं कर, आमका न्याय दिया. माझ्या चढ्याचे हाल केले. माझ्या चढ्याची काय चूक नसलेली. प्रमोद सावंत सरान आमका मातरी मदत करपाची. जोशवा सरान आमका मदत करपाची. पोलीस असताना सुद्धा त्या दोघी जण बाहेर भोंग लागल्या. आयज माझा चढो दोस्तारांना तुम्ही कितें बी करून ताका धरून हाडपाचो. तुम्ही हाडिना पण तेन्ना पासून आमी बळी घेवची ना घेवची आमी. म्हाका चेड्याक न्याय मेळपाक जाय. एकाच जाग्याक तेंच्यांनी 20-25 रोडां मारल्या आनी वयल्यान म्हणटा तो मेलो काय आसता म्हणून आनी एक रोड मारला तेंच्यांनी. कशें न्याय मेळटलो आमकां? अशें कुणी भायर सरोंक अशें भायर भोंग लागले. सुशेगाद भोंग लागल्या आनी आमी रोडा नाकार करूंक लागल्या. आज 20 दीस जाले. म्हाजो पूत हॉस्पिटलाचेर जितारी मेलो म्हणून कळत असलेले. दोतोर म्हणटाले आमच्या कडेन कांय ना, तो कोमान गेला. म्हटलं आमी कशें मानू? आमी कशें मानपाचें? माझ्या चेड्याक न्याय जाय. सरकारान आमकां मदत करपाची. आमच्या गोंयच्या पब्लिकान आमकां मदत करपाची. आयज म्हाजो चेडो असो लोकांच्या मारान गेलो. फाल्यां तुमचोय जावंक शकता. तुमी कितें बी करून म्हाज्या चेड्याक न्याय दियात. माझ्या चेड्याची कांय चूक नासली. त्या आरकेचे कांय करूंक नासलें म्हाज्या चेड्यान. ते गुंडा आसा तशा गुंडागिरी करून माझ्या चेड्याक धरून मारलो. माझ्या चेड्याक कसो तेंच्यांनी इतके रोडा मारली. डॉक्टर म्हणटा GMC हे पहिली केस आसा इतली डिफिकल्ट. माझी कितें तरी मदत करात तुम्ही. माझी मदत करात. माझ्या चेड्याक न्याय दियात. नाव कैसर देवडी, हांव अहमद देवडीचो बापूय. म्हाका परवन सावंताची मातशें हांव रिक्वेस्ट करता की तांकां धरचे आनी जेसो सराक हांव रिक्वेस्ट करता की तांकां धरून अरेस्ट करूंक जाय. ते सुशेगाद भोंवतात भायर. 20 दीस जाले आतां. 28 तारखेक ते 28 तारखेक जाला सगळें. अजून जावंक ना. कितें 20 दीस जाले अजून कांय तांकां धरूंक ना, कांय ना. ते बेश्टे सुशेगाद भोंवतात ते बीच लायनीक. कितें तांकां मेन आरोपी तेच आहा दोग जाण, बाबू आनी तो भालेकर, आरके भालेकर. तांकां बेगीन बेगीन हाडूंक जाय, नाजाल्यार आमी हांगासून बॉडी व्हरचे ना GMCसून. हय, तांकां अरेस्ट करूंकूच ना अजुनूय. जेसर सरान सुद्दां आमकां सपोर्ट केले नाशे न्हय, खूब फावटी सपोर्ट केले. हांगा फोनूय करता तो 12 सुमार कसो आहा कितें चेडो काय म्हणून. पण अजून तांकां धरूंकूच ना. ते सुशेगाद भोंवतात. ते आयज तांकां धरून हाडूंक जाय तेन्ना आमी मोडे व्हरतले हांगासून, नाजाल्यार मोडे व्हरचे ना. 4:30 आहे तरी माझ्या देराचे 2 गॅरेज आहा. गॅरेजीक भुरगीं कामाक आहा. ती भुरगीं वयर शॉपार गेल्ले थंयसर बाबू भालेकर तेच्या वांगडा कितें तरी मातशें तेजें हें जालें. म्हणल्यार तेन्ना ताका मारलें भुरग्यांक. आमच्या भुरग्यांक मारले उपरांत ती येयली. सांगलें कितें आमकां अशें मारलें म्हणून. तेजी वायफ आसली शॉपार. अहमद देवडी नासलो. अहमद मातसो भायर सरलो. अहमद भायर सरलो जाल्यार तेजे बायलेक तेणें म्हटलें अशें वचून विचार कितें जालो. ते गेले विचारपाक. जाल्यार तो थंयसर अहमदाक गाळयो बिळ्यो सोलो आनी मागीर खूब कितें जालें आनी येयली.
सगळें जालें शांत जालें आनी मागीर इवनींग आमकां पुलीस स्टेशनाचो फोन येयलो तुमची गाडी कोण फोडलेली न्हू ती भुरगीं मेळ्ळ्या तुमी येया म्हणून थंयसर ती गेल्ली थंयसर गेल्या उपरांत राती हो बाबू वालयेकर फोन करून अहमदाक धमकयतालो कितें म्हणून तुमी आपल्याक तुका मारता पूण तूं कोण व्हडलो बाई अशें तशें हें तांचे कडेन रिकॉर्डिंग आहा हांवें म्हणलें बाई बाई म्हणूनच अहमद ताका उलयता कित्याक म्हणून ना बाबा हांव तुमच्या वाटेक ना कोणें तुका म्हटल्यार तूं ताका सोड तूं म्हाका कित्याक हें करताय हेणें ताका कांयच म्हणूंक ना वयल्यान ताका सांगता हांव तुज्या वाटेक ना एट फायनली तो म्हणूंक ना तूं वाटेर आपल्याक खंय बी मेळ तुका मारता अशें तशें म्हणून मागीर पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी पावले घोव बायल आनी तेजे एक फ्रेंड आसले तेंच्यांनी पावले तेन्नाय तो थंय फोन करून करून ताका सतोवंक लागलो म्हणून अहमदान कितें केलें काडून पियाक फोन दिले हो पळय सर आपल्याक सतयता म्हणून दिले उपरांत पियान तेज्या वांगडा उलयले जाल्यार हेणेन कितें म्हणलें ताकाय गाडयो सोंग लागलो पियाक तेणेन गाडी सोवले सोमती गाडयो सोवले म्हणून पियान ताका धरून हाडून दवरले भितर एका रातीक भितर दवरले आनी तेजी भायर तेजो आरके हो भावचे आतां सद्याक तेणें मारला पळय रामकृष्ण वालयेकर तोय थंय भायर रावलो आनी लायक तो मागीर येवन तेणेन उलयला बी अहमदा वांगडा कितें आपूण ना अशें तशें हें तें म्हणून बऱ्या भशेन तेज्या वांगडा उलयला अहमदा वांगडा उलोवन बिलोवन जालें मागीर दुसऱ्या दिसा ताका बाबूक सोडले आनी राती हो गॅरेज बंद करून येताना हो आपल्या फ्रेंडा वांगडा येताना हेंच्यांनी ताका फिल्डिंग लायल्ली हो खंय वयता कितें करता पळय हेंच्यांनी पयलीं दोगां जाणां उलयला तेज्या उपरांत हो गाडयेर बसताना फाटसून तेजे 4 जाणां येवन एसॉल्ट केले ताका खूब मारले आयज सकाळी 10 तेणी जीव सोडलो म्हटल्यार आमी तेच्या कुणीक कोण मेळना पळय तेन्ना पासून आमी मोडे घेवचे ना म्हणजे घेवचे ना कित्याक जाणा ताका मारून तेंच्यांनी सुशेगाद भोंवंक लागल्या भायर आनी आमी कितें करपाचें कशें तेजी बायल पळय 7 म्हयन्याची प्रेग्नंट आसा आतां ताका पण लेबर चालू जाला म्हणून ताका ICUन घेवन गेल्ले 127 नंबरान आमी कशें सपोर्ट करपाचें कितें करपाचें आमकां कित्याक न्याय मेळना मारलेलो सगळो भायर भोंवंक लागला पुलीस सांगता तो मेळना तुमकां दिसलें जाल्यार तुमी सांगा आमी धरून हाडटा आमकां कसो दिसतलो तो तुमी सांगा आमकां कितें तरी न्याय दिया आमी तेन्ना पासून तो आरके आनी बाबू मेळना तेन्ना पासून आमी मड्याक हात लावचे ना व्हरचे ना म्हणजे व्हरचे ना 2 महिने जावन एका पयलीं अरेस्ट करा तुमी बाबू वालेकाराक आनी त्या आरक्याक तेच्या उपरांत आमी हे मोडे व्हरतले तेचे नाजाल्यार व्हरचेच ना मोडे म्हयनो जावन हांगा जातले प्रमोद सावंत सर बी आमकां हेल्प करपाक जाय आनी जोशवा सर बी आमकां हेल्प करपाक जाय आनी आमची गोंयची पब्लीक आसा पळय तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता आमकां कितें जाल्यार हेल्प करपाचें भुरगे वांगडा जातले म्हाज्या चेड्या वांगडा जाला फाल्यां तुमच्या भुरग्यां वांगडा अशें जावंक आसा कित्याक जाणां गोंयांत आतां आमचे गुंडागिरी खूब जाल्या आनी चड करून म्हापशान कोण विचारणारो ना अशें जाला तेंच्यांनी बिन म्हाजे चेडे कांय चूक नासतना तेंच्यांनी मारला ताका धरून एकाच जाग्याक 20 मारला वयल्यान म्हाजो चेडो सांगताले म्हाजी बायल प्रेग्नंट आसा रे सोडा म्हाका म्हाजो जीव बक्षा तुमी म्हणून वयल्यान म्हणटा तुका मेलो पळय जितो आसा पळय म्हणून आनी एक रॉड धरून मारला म्हणटा म्हणजे हांगा गुंडागिरी पार्टी चल्ल्या आनी कोणाचें कांयच चलचें ना अशें चल्लां आमचें तेंच्यांनी मर्डर करून सुशेगाद भोंवंक लागला तेंच्यांनी आतां आमकां बी भंय आसा न्हू आमकां आनी कोणाचो आदार ना आमी घोव बायलां दोगांन म्हाजी बेवा भाऊ सून आसा म्हाजी तेचो बी घोव पिड्डार जाला 6 म्हयने पयलीं आतां आमकां तेंच्यांनी खंय धरून मारूंक शकता कित्याक तेंनी गुंडा लोक आसा न्हू तेंचेच राज्य चल्ला तेंकां कोण विचारणारो ना अशें चल्लां आतां म्हाजो घेव केन्नाय रातचो बी गाडी घेवन भोंवता केन्ना चेडवागेर वयता केन्ना बाजारान वचून येता केन्ना दुकानार वयता म्हणजे कितें नाका जाल्ले गजाली मरे पोलिसांचे अशें कशें मेळना गोंया कितें व्हडलें ना न्हू आमच्या गोंया सामकें ल्हान आसा आनी इतके दीस तांच्यांनी फोटो सुद्दां तेचो डिक्लेअर करूंक ना आतां तेजो फोटो घालून ताका कशें धरून हाडपाचें नाजाल्यार आमी म्हळ्याक हात लावची ना व्हरची ना म्हणजे व्हरची ना 1 म्हयनो जावन 4 म्हयने वचून दी आमकां कितें म्हाज्या चेड्याक म्हाज्या कशें ताच्यानी मारला कशें कितें कशें करपाचें आमी